नमस्कार. RDX गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे उपकार आणि हांव राखी. सुरेख पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. पुराय देशाबरोबर गोंयांतूय भाजपाचेच उमेदवार जाले जैतिवंत. अबकी बार मोदी सरकार घोषणा थारली खरी. दक्षिण गोंयचे उमेदवार नरेंद्र सावयकार 32,330 मतांची लीड घेवन जाल्यार श्रीपाद नायक 98,753 मतांची लीड घेवन जाले जैतिवंत. हो देश दिता तेन्ना छप्पर फाळके दिता. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान उक्तायली खोस. मोदीच्या नेतृत्वा सकल सरकार घडोवपाक देशाच्या लोकांनी भाजपा वटेन दिलो कौल. आणि आम आदमी पक्षाचो फुडल्या वर्सांनी बरो वावर करून जिखून येतले. वाल्मिकी नायक जनतेच्या कौलाचे केले स्वागत. आता खबरो विस्तारान. 16 मेक जाल्लो निकाल भाजपा वटेन लागलो. लोकांनी मोदी वटेन कौल दिवन तांकां जैतिवंत केले. वडोदराच्यान 5 लाखा वयर मतांनी मोदी विजयी जाल्यात. NDAक 334 सुवातो मेळ्ळ्यात जाल्यार काँग्रेसीक 61, आम आदमीक 4 आणि हेरांक 148 सुवातो मेळ्ळ्यात. हे जैताचे पुराय श्रेय भारताचे लोकांक वता अशें मोदी हांणी पत्रकारां कडेन उलयतना सांगलां. गोंयचे भाजपा दोनूय उमेदवार जैतिवंत जाल्यात. दक्षिण गोंयचे उमेदवार नरेंद्र सावयकार 32,330 मतांची लीड घेवन जैतिवंत जाल्यात जाल्यार श्रीपाद नायक हांणी 98,753 मतांची लीड घेवन जैतिवंत जाल्यात. लोकसभा वेंचणुकांचो शुक्रारा निकाल जाहीर जालो. केंद्राक मोदीमय वातावरण जाल्लें आसून काँग्रेसीन आपली हार मानून घेतल्या. केंद्राक सगळ्या सुवातांनी भाजपाक बहुमत मेळ्ळा. गोंयांतल्यान नरेंद्र सावयकार आणि श्रीपाद नायक जैतिवंत जाल्यात. म्हटलेले व्हेरी फर्स्ट डे आम्ही म्हटलेले की आम्ही फाटली सगळे रिकॉर्ड मार्जीन आमचे आसतले हे वेळेचेर. म्हणजे फाटी सेकंड हेका आमकां जवळ जवळ 58,000 मॅक्झिमम मार्जीन मेळिल्ले, लीड मेळिल्ली. सो ह्या वेळा आमी अबाव 60, मिनिमम 60 अँड अबाव अशेंच म्हणिल्लें. फॅक्टर्स विच हॅज गॉन इन फेवर ऑफ फॅक्टर 2-3 फॅक्टर आसात. पहिली गोष्ट आमचे सरकारची कामगिरी, राज्य सरकारची कामगिरी, मोदीच्या वेवीचे मोदी वेव हे सुद्धा हे ताका कारणीभूत आसा. कारण कोण तरी बरो प्रायम मिनिस्टर वयर जावंक जाय हो एक भाग. आनी तिसरो भाग एज ए मेंबर ऑफ पार्लमेंट म्हणजे काम आणि लोकांचे एकूण मेळिल्लें हें. 9 एप्रिलाक इंडिया टायम्स ऑफ इंडियान एक सर्वे केली. टायम्स ऑफ सर्वे येयली. कोणें केली ती म्हाका लक्षांत ना, नांव खबर ना. पण तातूंत ऑल इंडिया म्हजो रँकींग जो इज अ बेस्ट MP म्हणून तो 11 नंबर आशिल्लो. आउट ऑफ 543 MPs माय नंबर वॉज 11. खूब जाय कारण 2-3 प्लस पॉयंट कशें आसा की एज ए सिनियर MP 4th टायम I got the experience as a Minister of State in 4-5 ministries I have worked. नंबर 2 आणि हे 2 पॉयंट्स जे आसात न्ही एज ए सिनियर MP इज माय 4th टर्म आणि मिनिस्टराचो एक्सपिरियन्स हे सगळे जे कितें आसा ते हे उत्तर गोंयच्या जनते लागून जाला. हो तांचो विजय आसा, म्हजो विजय न्ही. तांणी म्हाका निवडून दिला 4 फावटी. हांव तांचो मना पासून फुडल्या 5 वर्सांक तुमी कितें कितें करूंक चिंतताले? जे कितें गोंयांत आमचे गेल्या 10 वर्सां आमकां ऑपोजिशनाक बसचें पडलें आनी म्हणून जे कितें गोंयच्या संदर्भात जे कितें करूं जाय आशिल्लें तितलें आमी करूंक शकले ना. आमचे NDAचे सरकार तर 100% येतलें, तुमी सगळे मान्य करतात. तातूंतल्यान गोंयच्यो ज्यो काही गोष्टी गोंयांत करूं जाय त्यो टोटली ते करपा खातीर आमी फाटल्यान लागतले. have been working in South Goa and we were always having a confidence in 2014 if the elections happen we'll win this seat. See, कॉम्युनलिझम सेक्युलरिझम ही डिबेट ज्यांची असता पळय ती डिबेट फक्त कन्व्हिनियंटली रेज केली वता अशें म्हजें मत आसा. लोक जो रावता तो लोक हे कॉम्युनलिझम सेक्युलरिझम इश्यूजचेर आपले लायव्हलीहूडय अर्न करिना आणि लोक त्याच्या पद्दतीन एकामेका कडेन व्यवहारूय करिना. So it is basically what I feel is this is the confidence that the people have reposed positively in the present day government and more particularly in the leadership of Mr. Manohar Parrikar, who is the Chief Minister of the state. I have been in fact now I don't want to repeat it, but at the cost of repetition if you want to say, if you see the sequence of events, you will find that the BJP is never responsible for the stoppage of mining. And we have been telling this to the people for last 2 years. And people were very much aware that who was responsible for stopping of mining in the state.
opposition party, that is the Congress party, had played in stopping the mining, who stopped the who revoked the or who suspended the these EC clearances, and there was an order from the Supreme Court. Now there is an order from the Supreme Court, but in spite of this, all आमचे revenue कमी जाऊन सुद्धा our government managed, and they could manage to sustain, and they could even help these mining affected people in the mining belt. So people were very much aware. So तांकां खबर आशिल्लें की बाबा कितें खरें आसा आनी कितें खोट आसा. Is it because of those that you have given to Govan? No, that's the so-called It's not a tool. It's not a tool. आमी जो डेव्हलपमेंटाचो मॉडेल आमच्या दोळ्या मुखार दवरला तो लोकां कडेन पावयल्लो आसा. फर्स्ट टायम लोकांक दिसता की आमचे कडेन डेव्हलपमेंट पावला आनी तो लोकांनी तेजो एका अर्थान लोकांक म्हाका अशें दिसता की शाबासकी दिवपाचो टायम आयल्लो लोकांक मेळ्ळो, एक संद मेळ्ळी आनी ती लोकांनी घेतल्या आनी ती लोकांनी केल्ली आसा. Since you are now in India, what would you more focus on as you सावथ गोंया भितर आमकां आतां कितें जाय जाल्यार सावथ गोंयचो ट्युरिजम म्हाका अशें दिसता की हांगासरलो ट्युरिजम बेल्ट आसा, हांगा तेजे खातीर जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा तें डेवलप करपाची गरज आसा. सेकेंड थींग, हांगासरले जे मायनींग एरियाज आसा त्या मायनींग एरिया भितर सुद्दां तेंचे आयज सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा, तेजे भायर सुद्दां सेंट्रल गव्हर्मेंटाची मदत ह्या बेल्टा भितर सुद्दां जें काम करपा खातीर जी गरज जाय पडटली, मेबी मायन्स आसतली, एनवायरमेंटल रेस्पॉन्सिबल आसतली, ती तेंचे कडल्यान घेवची आनी मायनींग अफेक्टेड लोक आसा तेंचे मदत करपाक. कारण सुप्रीम कोर्ट इज व्हेरी क्लियर ऑन दीस इश्यूज, सो आय नीड नॉट रिपीट इट. सो तेच्या आदाराचेर करपाक बेसिकली वॉट आय फील इज दॅट वॉट इज रिक्वायर्ड सावथ गोवा इज बेसिकली द इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट tourism. I don't think it's ticklish issue. Dabolim Airport is going to stay. Dabolim Airport is operational, functional, and there is so much of investment, and Dabolim Airport will stay. So that there is no both airports can run. अजून दुसऱ्या एअरपोर्टाचें अजून कामूच चालू जावपाचें आसा, कामूच जावना. म्हाका कितें दिसता की आमी ह्या इशू जे आसा पळय न्ही, ह्या इशूच्या आदाराचेर आमी तांकां दीज आर नॉट डेव्हलपमेंटल इशूज, जे इशू खातीर इशू आसा तशें म्हाका दिसता, कन्विनियंट इशूज आसा. 2009 ऑल्सो आय थिंक वी गॉट अराउंड 9,000 paid in this time the Maharashtradi Gomantak party led by Mr. Sunil Dawdekar, Deepak Dawdekar, they had supported us, they had supported my candidature. So obviously the candidate made the nothing to ना हांव म्हणटा आसतना ही जी आसा पळय वेव इट इज कारण हांगासर ह्या इलेक्शना टायमार हे इशूज जे रेज केल्ले पळय जे इशूज जर पळय तर काही लोकल इशूज सुद्दां रेज केल्ले, सो ताका लागून म्हाका अशें दिसता की ह्या फावटीचे आमकां एका अर्थान गोंयच्या ह्या सरकाराचेर लोकांनी दाखयल्लो कॉन्फिडन्स आसा, गोंयच्या सरकाराचे परफॉर्मन्स जो सरकारान दाखयलो आसा तेजेर लोकांनी दाखयलो बरोबर आसा. नरेंद्र मोदीची वेव ही देशभरान जेन्ना जून म्हयन्यान गोंयान आमची नॅशनल एक्झिक्युटीव जाली तेन्ना नरेंद्र मोदी जेन्ना हांगासर प्रायम कॅम्पेन चीफ केलो तेन्नाच्यान नरेंद्र मोदीची वेव देशभरान आशिल्ली. तो आमचो प्रायम मिनिस्टर कॅन्डिडेट आशिल्लो, हो फॅक्ट आमी डिनाय करपाक शकना. ताका लागून तो सपोर्ट तो बेज आसाच, तो सपोर्टूय आसा. तेजेच वांगडा हांगासरल्या आमच्या गोंयच्या सरकाराचो परफॉर्मन्स, हांगासरल्या आमच्या कार्यकर्त्यांचें काम तेजेरूय लोकांनी दवरलेलो विश्वास आसा. दक्षिण गोंयांतली मतां सकयल्ल्या वळेरे प्रमाण ॲडव्होकेट नरेंद्र सावयकार भाजपा 1,98,676, अलेक्सो रेजिनाल्डो काँग्रेस 1,66,446, चर्चिल आलेमांव तृणमूल काँग्रेस 11,941, स्वाती केरकार आप 11,246, गोविंद गावडे अपक्ष 7,152, ॲडव्होकेट राजू मंगेशकर कम्युनिस्ट पार्टी 4,437, नोटा 4,333, शॅलोम सारिना अपक्ष 2,586, विनस हबीब 790, सावियो रॉड्रिगीस 783, बाळकृष्ण साळगाकर 683, क्लिफ्टन डिसोजा 666 आणि ॲडव्होकेट जवाहर डायस 530 हाका अशी मतां पडल्यात.
उत्तर गोंय मताची वळेरी फुडले प्रमाण श्रीपाद नायक भाजपा 2,16,083, रवी नायक काँग्रेस 1,17,331, ॲडव्होकेट दत्ताराम देसाय आप 14,885, नोटा 5,159, ॲडव्होकेट सुहास नायक कम्युनिस्ट पार्टी 5,061, दयानंद नार्वेकर अपक्ष 3,796, राजू डिसोजा गोवा स्वराज पार्टी 2,960, मिट्टू मुजावर अपक्ष हांका 1,569 मतां पडल्यात. मोदीच्या नेतृत्वा सकल सरकार घडोवपाक देशाच्या लोकांनी भाजपाक जैतिवंत केल्या. हो देश दिता तेन्ना छप्पर फाळकी दिता अशी प्रतिक्रिया मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकार हांणी व्यक्त केल्या. मुखेलमंत्र्यान अपक्ष आमदार गोवा विकास पार्टी आनी आपल्या फुडाऱ्यांचे उपकार मानल्यात. RDX गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मुनोली. आता की जी गजाल आमी गोंयांत गेल्या जून म्हयन्यान चालू केल्ली ती गजाल आयज भारतीय जनता पक्षाक पूर्ण बहुमत दिवन मोदीच्या नेतृत्वा सकयल NDAचे सरकार घडोवपाक 60% वयर सीट दिवन देशाच्या लोकांनी पूर्ण केल्ली आसा. हो देश जेन्ना दिता तेन्ना छप्पर फाटके दिता हे म्हाका दिसता लोकांनी दाखोवन दिल्लें आसा. लोकांची अपेक्षा people have a lot of expectation from the government and I'm very confident that the government under leadership of Shri Narendra Modi will justify the mandate given by the people. As far as Goa is concerned, we are very proud to say that our prediction was within the accuracy of 3% in terms of actual votes. We had predicted around 2,05,000 to 2,10,000 votes in South Goa. We missed by about 6,000-7,000 votes in South Goa. We had predicted between 230 to 240 in North Goa. We got exactly in the center of it. Actually, out of 40 seats, 33 seats the BJP is leading, for which I give the credit first to the people of the state, next to Shri Narendra Modi, whose big rally on 12th of January started, initiated everything. I profoundly thank my partners, coalition partner, Maharashtrwadi Gomantak Party, Surin Dawdekar and Deepak Dawdekar, the independents who supported us, Agarthan, then Fonte here, Benjamin in South Goa, and Goa Vikas Party, Nikki and Taitu. We all together did extremely well. And in South Goa, 49%, 48.5 to be accurate. And if you take out the nota votes, then it is exceeding 49% vote given. Unprecedented victory South Goan आम्ही मेळयली. हे अनेक जाण सांगताले की चर्चिल सेक्युलर वोट करतलो, तांकां म्हाका दिसता ही गजाल लक्षात घेवपाची गरज आहा की गोंयच्या सेक्युलर लोकांनी एकूण 54% मतदान भारतीय जनता पक्षाच्या पारड्यान घाल्लेलें आसा. आणि has proved who is the real secular and which party works for the people of the state. उत्तर गोंयांत 58% मतदान घेवन आमी जिखलेले आहा. सुभाष भाऊच्या चवथ्या खेपा मोठ्या मताधिक्यान 1,03,000 मताधिक्यान 1,05,000 मताधिक्यान विजय जाल्लो आसा. त्या बद्दल हांव श्रीपाद आनी नरेंद्र दोगांचें अभिनंदन करता. सेंट्रलाक पयलीं तांकां सरकार मातशें सारकें स्थापन जावन तांकां काम करूं दी. एक 100 दीस तांकां पिळपाची व्हडलीशी आवश्यकता ना. गोंया खातीर कशा पद्दतीन मदत घेवपाची ती मेथडॉलॉजी ठरोवपाक येता. वी वील डेफिनेटली go to the center once the government settles down
and starts is there is immediate concern obviously is various notifications of environment and problems with the state. Maybe another 1 or 2 weeks those will be the issues taken up. We will also consult the national government, BJP government, on the matter of mining policy, because I feel that this policy of allotting mining leases, the methodology should be common for all the country, all across the state. आम आदमी पक्षाचो फुडल्या वर्सांनी बरो वावर करून फुडल्या खेपेक निवडून येतले अशें आम आदमी पक्षाचे फुडारी वाल्मिकी नायक हांणी सांगला. तशेंच लोकांनी भाजपाक दिल्ल्या कौलाचे आम आदमीन स्वागत केला. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. आम्ही प्रचार जाता तितलो केलो. इनफॅक्ट तुम्ही पळयलां आसतलें की एवरी पोलिंग बुथान आमचो प्रेझेन्स आसा. अशें ना की आम आदमी पार्टी कोण अशें लोकांक दिसलें. सगळ्या पोलिंग बुथान आमचो प्रेझेन्स आमी जाहीर केलो सारको. आतां हें काम आमी 3 म्हयन्या भितर केली. जानेवारी 7 तारखेक आमचें ऑफिस उगडलें. एप्रील 12 तारखेक इलेक्शन जालें. 3 म्हयने आशिल्ले आमकां, फ्रॉम फायंडींग कॅन्डिडेट्स टू मेकिंग मॅनिफेस्टो टू कॅम्पेनिंग. आतां 2017 पर्यंत 3 वर्सां आसा आमकां. आमी करून दाखयता मागीर कितें. मेन म्हळ्यार आमी आतां आमचो स्ट्रक्चर असो नाशिल्लो. आमी पार्टी फॉर्म जातकूच रोखडेच आमी हें करपाक चालू केलें, कॅम्पेनींग करपाक चालू केलें, कित्याक इलेक्शन डिक्लेअर जालें म्हणून. सो सद्या आमी आतां बूथ लेवल आमचो स्ट्रक्चर तयार करता. आनी मेन म्हळ्यार जे आमी मॅनिफेस्टो केल्लो तो फक्त इलेक्शना खातीर करूंक ना, एक्चुली लोकांचें खरें काम करपाचें आशिल्लें. सो त्या मॅनिफेस्टो प्रमाणे आमी काम फुडें करतले आनी लोकांक दाखयतले आमची कॅपॅसिटी कितें पळोवचें पडटलें. दुसरें तुमकां सेंटरान पळय BJPची एक लाट आयल्या तयार जितले म्हणून तेज्या बद्दल तुमचें कितें मत आसा? BJPची मोदीची एक व्हडली लाट तयार आसा आनी ऑलरेडी मार्जीन खूब आसा. तुमचें हेजें कितें मत आसा? दॅट इज द चॉयस ऑफ द पीपल. आमी एक ऑल्टरनेटीव दिवंक सोदताले, पूण आय थिंक मेन म्हळ्यार काँग्रेस गेली ते एक गोश्ट बरी जाली. आतां लायक आय सेड, इट इज पीपल्स चॉयस. जे BJPन ऑफर केला ते लोकांक आवडलां आसतलें. आनी आम आदमी पार्टीचोय नवी पार्टी आसा. सो आमी थोडे आनीक 2-3 वर्सां काम करून दाखोवचें पडटलें आनी मागीर लोकांचो विश्वास बसतलो अशें दिसता. आमी काम करतले आमी. भाजपाक बहुमत मेळिल्लें पळोवन आपूण खूब खोशी आनी देशाचे लोकय खूब खोशी आसात. भाजपाक लोकांक राजकारण दाखोवन दिलां अशी प्रतिक्रिया जुइनो डिसोजा हांणी व्यक्त केल्या. काँग्रेस राजवट सोंपिल्ली आसून आतां देशांत सूख शांती आनी उदरगत जातली अशें तांणी मुखार म्हळां. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान संजय मनोली. निवडणुकाचो पळय रिजल्ट पळयला तो पळोवन हांव चड खोशी. गोंयचे लोक खोशी, भारतीचे लोक खोशी. कित्याक म्हूण पयले पाटी अशें जालां की काँग्रेस पार्टी पळय आहा ती उडोवन गेली. ताका म्हणटात हिंदीन उड उड गए काँग्रेस पार्टी उड उड गए. भाजपान दाखयलें कितें पळय तें पॉलिटिक्स कितें पळय तें. आनी मोदीजी पळय आहा ताणें लोकांक सांगलें की बाबा हे काँग्रेसवाले पळय आहा ती एक आहा प्रिन्स राहू, राणी सोनिया आनी तो मनमोहन सिंग पळय भेरो, कुड्डो आनी मोनो. ताका म्हणटात प्रायम मिनिस्टर हू वॉज डम, डेफ एंड ब्लायंड. He could not see what was happening. He could not see the corruption that was taking place right in front of everybody's eyes. People were tired. There was voter fatigue against the Congress. People wanted a change, and which is why they voted the BJP completely into power. And now we will see big change ahead. Days where the people will bask in the glory of good governance and good development. अशें आमकां जाय. आनी आमी पळयलां की हे भारतान पयले पाटी घडलां की सगळे स्टेटींनी BJPची लीड आयिल्ली आनी प्रत्येक स्टेटीन काँग्रेसीचे कांय आंकडे पासून येवंक ना. अशी परिस्थिती आहे काँग्रेसवाल्यांची. तांणी पळय लुटले, तांणी पळय चोरी केल्ली, नागडे केले आमच्या इंडियाचे लोकांक. ते आतां पयशे पळय आहा ते भायर काडूंक जाय आनी लोकांक दाखोवंक जाय पळय हे सगळे चोर पळय आहा तांकां भितर उडोवंक जाय जेलीन. तेन्नाच आमचें गुड गव्हर्नन्स आनी डेव्हलपमेंट जातलें. वास्को शारांत आशिल्ल्या पोन्ने इमारतीची दुकानकारांनी जतनाय घेवची अशी मागणी मुरगांव नगरपालिकेची नगरसेवक सैफुल्ला खान हांणी केल्या.
मात मुरगांव नगरपालिका ह्या इमारतीचे संरक्षण करपा खातीर कसलीच तजवीज करिनात अशें ह्या इमारतींनी आशिल्ले दुकानदाराचे म्हणणे आसा. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. वर आम्ही तांकां नोटीस धाडलेली आहा आणि जे शॉपकीपर रावतात आमकां रेंट दितात ते 350 ते 400 रुपये आणि तेजी आतां प्रमासीची जी किंमत पळोवपाक गेल्यार 1.5-2 करोड रुपया आसा. ते ओनरान मातशी काळजी घेवपाक जाय. अशें जाल्यार दुसऱ्यांकूय त्रास जाता. तेमी आपापले मातशे जे प्रमासीस आसता तेमी आपापले मातशे केअर घेवन तेमी कितें आहा तेजे भाशेन पळोवपाक सांगून धाडला. तांकां नोटीसी दिला हेंचे जागेर जे आमचे वाड्यार आमचे जितले म्युनिसिपल ज्युडिशरी आमचे एरिया आसा तितल्यांक आमी सांगला जी आतां पावसाचो पळय मॉन्सून जाला थंय प्रॉब्लम जाता तांकां सगळ्यांक सांगलेलें आहा की बाबा अशे रिस्क फॅक्टर आसा थंय तुमी मातशी काळजी घेवची. तांकां नोटीसी धाडलेली आहा. ते पन्नी बिल्डींग आहा तांकां नोटीसी धाडलेली आहा. ते भितरल्यान कामां बीन करून अशें त्रास करपाक जायना आनी मागता बेगीन सप्लाय करूं. म्हाका दिसता हाज्यान सगळ्यान पयलीं जेन्ना 2 वर्सां फाटीं सरकार आयलो तेन्ना आमी तेन्नाच प्रपोजल केल्लो आनी ASI जी ऑर्गनायजेशन आसा म्हणजे आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ताणें ही बिल्डींग एक हेरिटेज मॉन्युमेंट म्हणून डिक्लेअर केल्लो आसा. ताच्या खातीर जे कितें फंड्स लागता ते सरकारान एलोकेटूय केल्ले आसा. ताचें इन्स्पेक्शनूय जाल्लें आसता. फाटलेच म्हयन्यान दिसता म्हाका चेअरपर्सनूय आशिल्ली प्रजल सकरदांडी आयिल्लो चीफ ऑफिसर आशिल्लो आनी ह्या सगळ्यांनी हांगा इन्स्पेक्शनूय करून जंय खंय हाका रेस्टोर करपा खातीर कितें कितें लागतलें कशे तरेन रेस्टोर करप हें सगळें प्लॅन करून गव्हर्मेंटा कडेन सद्या तयार आसा. फंड्स एलोकेशन जाल्लें आसा. म्हाका दिसता पावसा मागीर खंय तरी हाजें रेस्टोरेशनाचें काम सुरू जातलें. आमी म्युनिसिपालिटी जावन आमी हाका रेस्टोर करूंक शकना कित्याक म्युनिसिपालिटीचें काम आनी आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया तांचें काम हे 2 वेगळे वेगळे हें आसा. सो जेन्ना गव्हर्मेंटान तांकां हें काम दिलां म्हाका दिसता आर्किओलॉजिकल सर्वे रेस्टोर करतली आनी ही जी आमी वास्कोची मॉन्युमेंटल बिल्डींग आसा ती एक बरी बिल्डींग जातली अशें म्हाका दिसता. सगळ्याच सायडींतल्यान विचार करूनच ही बिल्डींग निर्माण करतले पडटली. सांगपाचें फ्रँकली सांगपाचें म्युनिसिपालिटी आमकां कांयच हेल्प करिना सांगपाक. फाटलीं कितलींच वर्सां जाल्यार आमी म्युनिसिपालिटींतले लेटर धाडले केले की आमची बिल्डिंगेचें मेंटेनन्स करा. ही बिल्डिंगेची परिस्थिती पळयत जाल्यार कळटा बिल्डिंगेची कितें मेंटेनन्स करता कांयच करना. रेंटाचे इश्यू म्हणटा रेंटाचे प्रॉब्लम कितें सगळे रेंट आपले कितें म्युनिसिपालिटी कितें रेंट दिता ते आमी भरता सगळे शॉपूनच पळय येवन हांव भरता आमचे शॉप्स आसा पूण म्युनिसिपालिटी कांयच हें करिना. मेंटेनन्स बिलकूल ना. ती हालत कितें जाली ती घेवन हे स्लॅब सगळे पडटा लोकांचे रस्ते सगळे पडलेले आसा स्लॅब्स पडलेले पण ही सायड पळय हांगाय पळय सगळें केल्लें पूण कोण हें कॅरेज कोणाक पडलेलेच ना. ह्यो म्हणटा काय बघायचं म्हणटा बघुया म्हणटा इतलेंच फक्त उलयता. कला अकादमीच्या 38व्या कोंकणी नाट्य सर्तीत फोंडेचे एवम इंद्रजीत ह्या संस्थेक पयले नांव फावो जाला. 7-8 वर्सांनी परते आपले संस्थेन दणक्यात पावल दवरले. नाटक पळयले उपरांत दुसरे दिसा सर्तीत नाटक पळोवपाक आयिल्ल्या कोंकणीच्या म्हालगड्यांनी अशें नाटक अजून पळोवंक नासले अश्यो प्रतिक्रिया दिल्यात. अशा नाटकाचे सर्वेसर्वा अजित केरकार हांणी सांगला. आरडीएक्स गोवान घेतिल्ले खासा मुलाखतीत ते उलयताले. आरडीएक्स गोवा खातीर फोंडेच्यान निलेश नायक. 38व्या नाट्य सर्तीत कोंकणी नाट्य सर्तीत आमच्या नाटकाक एवम इंद्रजीत ह्या नाटकाक आज पयलें बक्षीस फावो जाला. जवळ 7-8 वर्सांनी आमच्या संस्थेन परते दणक्यात पावल दवरलें आनी दणक्यात पावल दवरलें इतलें दणक्यात पावल दवरलें की ज्या दिसा आमचो एवम इंद्रजीत प्रयोग जालो तेच दिसा बरेचशे म्हालगडे लोक कोंकणीतली क्रीम जाका म्हणटात ते आयिल्ले आनी तांणी दुसरे दिसा फिडबॅक दिवन सांगलें की गोंयच्या कोंकणी रंगमाचेर एवम इंद्रजीता सारकेलें नाटक आमी आतां पर्यंत पळोवना अशें म्हणून. आनी पटपा सारकेली गजाल कित्याक कारण जगात जी काही 15-20 नाटकां जर डिफिकल्ट आसत आनी भारतांत जर 1-2 नाटकां डिफिकल्ट आसत जाल्यार तातूंतले वन ऑफ द मोस्ट डिफिकल्ट ड्रामास म्हणून ह्या नाटका कडेन पळयतात. आनी ह्या नाटकांत ड्रॅग जावप डल जावप आनी पर्यायान तें नाटक पडप हे 3 गजाली शक्य आसा. हे आज पर्यंत ज्यांनी प्रयोग केले तांणी अनुभवला. हे पार्श्वभुमीचेर आमी जेन्ना नाटक घेतलें तेन्ना खूब लोकांनी भोंवयो उंचावून म्हणलें अरे बाबा हे व्हडलें कठीण नाटक तुमी घेता पेलतलें मरे तुमकां काय म्हणून. पण हांवें म्हज्या स्टायलीन तांकां सांगलें की आमकां शिवधनुश्य पेलपाक आवडटा जात्रेंत धनुश्य शिकून पडपाक आवडना म्हणून. आनी आमी त्या दिसा 25 मार्चाक कला अकादमीत जो प्रयोग केलो तो इतलो अफलातून जालो की आकांताचो प्रयोग जालो. सगळे कलाकारांनी सुंदर कामां केलीं आनी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हणजे बऱ्यांत बरें कोंकणी ट्रान्सलेशन मुकेश थळियान केलें जाचो दर्जो कोंकणीचो इतलो वयलो आशिल्लो की प्रेक्षकांनी सुद्दां भयंकर एन्जॉय केलें नाटक आनी ताका दिग्दर्शन म्हणजे केल्लें दिगंबर सिंगबाळा तें अविश्वसनीय अशें दिग्दर्शन. आनी ताजो परिपाक म्हणजे माधव वजे गोंयांत आशिल्लो ताणें आमचो प्रयोग पळयलो आनी ताणें येवन सांगलें आपणें इंग्लीश हिंदी मराठींतल्या प्रयोगांचे पळयल्या ते पडले ते पळयल्या
आनी ह्या बॅकग्रावंडाचेर हेंय नाटक पडटलें अशें म्हणून आपूण बशिल्लो पण 2 तास हे आपले मुखार एक स्वप्नवत नाटकाचो प्रवास जालो आनी आपूण स्वप्न पळयता काय कितें अशें आपल्याक दिसलें आनी हें आयकून म्हाकाय बरें दिसलें कित्याक म्हजें तें स्वप्न आशिल्लें हें शिवधनुश्य पेलपाचें आनी आमच्या संस्थेन श्री नागेश महालक्ष्मी प्रसाद नाट्य समाजान बऱ्यापैकी पेल्लें आनी ताजो रिजल्ट आज तुमकां सगळ्यांक सांगता की आमी पेल्लें आनी आमकां ताजी पावती मेळ्ळी ह्या बद्दल हांव नागेश आनी महालक्ष्मी ह्या दोनी देवाचे मना पासून आभार मानता आनी प्रेक्षकांचे धन्यवाद मानता. पळयता आसतना अशें करतालो हांवें ठरयल्लें की हांव काम करचो ना पूण परिस्थिती जाली की एक जो मेन कलाकाराक हांवें रोल दिल्लो ताणें आरोग्या लागून आंग काडून घेतलें आनी म्हाका हो रोल 2.5 म्हयन्यांत तयार करचो पडलो आनी हो रोल इतलो कठीण आशिल्लो की हेच व्यक्तिरेखा जी आसा पळय तें संपूर्ण नाटक घडयता तरातरांच्या माध्यमांतल्यान तरातरांच्या रोल्सांतल्यान आनी ते हांवें सादलें आनी तो रोल म्हणजे खूब जाण म्हणटात तुजे अति बऱ्या रोला पेक्षा हो एक अत्युच्च अभिनयाचो एक आविश्कार आशिल्लो आनी तें आयकून म्हाका आतांय दिसलें की म्हज्यात अजून अभिनय शिल्लक आसा आनी हो प्रवास असोच फुडें चालू दवरून बक्षिसा खातीर न्ही तुमच्या सारकेल्या रसिका प्रेक्षकांक रिजोवपाचें काम आमचें तें हांव प्रामाणीकपणान करतलो अशें हांव म्हणटा आनी रसिका प्रेक्षकांक सांगता जरूर आमची नाटकां पळोवपाक येयात आमी तुमची थिएटरांतली उपस्थिती जी आसा ती मानून घेतले आनी तुमकां खूश करपाचो प्रयत्न करता. महालक्ष्मी देवीची सेवा जावची म्हण गोमंत श्री महालक्ष्मी ही सीडी तयार करपाचो भाग्य आपणाक मेळ्ळो अशें नामनेचे संगीतकार अशोक पत्की हांणी सांगलां. महालक्ष्मी देवीच्या प्रांगणात जाल्ले सीडी विमोचन सुवाळ्यात ते उलयताले. ह्या वेळार मंत्री सुदीन ढवळीकार, मंत्री दीपक ढवळीकार आनी हेर मानेस्तार हाजीर आसले. ह्या सीडीत दिग्गज गायकांचो आवाज आसा. RDX गोवा खातीर फोणेच्यान निलेश नाईक. पण आजचा दिवस खरोखर माझ्यासाठी खूप मोठा आहे आणि ह्याचं श्रेय मी कोणाला देईन तर मकरंद घैसास यांना. ढवळीकर बंधूंनी पण त्यांना प्रोत्साहित केलं आणि ते माझ्याकडे आले. असा तो सगळा प्रवास आहे. माझ्या हातून काहीतरी देवीची सेवा व्हावी असं देवीलाही वाटत असणार म्हणून ही सीडी करण्याचा योग माझ्याकडे आला. अनुराधाबाई, ज्ञानेश्वर मिश्रा, सुरेश वाडकर, देवकी पंडित, शौनक अभिषेकी म्हणजे राहुल देशपांडे म्हणा त्याचं आज फळ मिळालं आहे असं मला वाटतं. वांजोटी कविता म्हणजे जिला छंद नाही अशी कविता हा एक नवीन प्रकार आला तर त्याला छंदाचा अभ्यास करावा लागेल. मी बसस्टॉपवर उभा होतो तिथून एक 2 मजली बस आली पूर्ण दिवस भरलेल्या बाईसाठी. तर मला सांगा त्याला काय अर्थ. नागोवा वेर्णेच्या श्री नागेश महारुद्रा आद्य संस्थान देवस्थानाचो कलश आणि मूर्ती स्थापनेचो सुवाळो ब्रेस्तारा जालो. ह्या सुवाळ्याक शेकड्यांनी भाविकांनी उपस्थिती लायिल्ली. देवाचो आशिर्वाद घेवपाक भाविकांनी सकाळ सावन देवळा भायर रांगो लायिल्ल्यो. देवळाचो कळस आणि मूर्ती स्थापना ज्ञानेश्वरी पीठ कुर्कीचे श्री सच्चिदानंद ज्ञानेश्वर भारती हांचे हस्तुकी जाली. RDX गोवा खातीर वास्कोच्यान किरण बोरकार. 25 वर्षाच्या बुजुर्गाच्या प्रयत्नानंतर थोड्या हयात आसात थोड्या हयात नात. त्या हयातापैकी एकच आसा आमचो नारायण नागवेकर की ज्याने हे 25 वर्सां पयलीं प्रयत्न केले आणि त्यांच्या प्रयत्नामुळे आज ही सगळ्यांची सगळ्या नागवेकर कुटुंबियांची एकत्रितपणा झाली. प्रयत्न झाले की खंयच्या परिस्थितीत हांगा मंदिर हे उभारण्याचे काम आम्ही सुपूर्द करूंकूच जाय म्हणून चळवळ झाली की ह्या जाग्याची पहिली सगळी आम्ही पहिली इस्तंभूत माहिती एक्झॅक्टली खंय जागा आसली बरोबर खंय आमची जागा खंय आसली ती जागा सोदून काडपाचें काम हांगासरल्या कांय स्थानिकांनी त्या वेळेच्या जाणट्यांनी फक्त हिंदूच न्ही हिंदूच्या भायल्या लोकांनी सुद्धा मदत झाली. आणि पुरातन खात्याचे माजी संचालक श्री प्रकाशचंद शिरोडकर यांनी हे खूप त्याच्या अतिप्रयत्नामुळे हे आमकां बरोबर आमकां जागेची कल्पना आमकां तांकां कल्पना आसली आणि त्यांनी ही नमूद केली हीच जागा म्हणून. आणि मग सगळ्याची जाणीव झाली सगळ्यांचे मनोबल उंचावले की खंयच्याच प्रयत्नाने खंयच्याच परिस्थिती प्रयत्नाने आमचे मंदिर जावूंकूच जाय. आणि आज 12 वर्षांनी हे आज आमचे मंदिराचे स्वप्न संकल्पना ही पुरी जाता. खरोखरच प्रत्येक नागवेकर ज्ञाती बांधवांनी नागवेकर महाजनाने आपापली आजच्या दिवशी हात ठोठून घेवची. कारण आजचा दिवस सुन्याचा दिनू आम्ही आज अमृते पाहिला आजचो हो दिनू आणि आम्ही आज सगळे इतले हर्षभरीत आसात आणि हर्षभरीत या सोहळ्याक ह्या आमच्या प्रफुल्लित सोहळ्याक आम्ही सगळ्या भाविकांक सगळे जे दाते जे असलेत जे आमकां ज्ञात अज्ञातपणे ज्याने कोणी आमकां जे आपल्या पैशाच्या रुपया आर्थीक मदत
किंवा बळाच्या रूपाने किंवा वस्तूच्या रूपाने ज्याने ज्याने मदत केली म्हणून आज आमचे हे स्वप्न साकार झाले. म्हणून तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता आणि या सगळ्या देवीचे कृपाक्षेत्र सगळ्या भाविकांक, सगळ्या नाती बांधवांक, सगळ्या नागरिकर महाजनांक तशेंच जे कोण हांगासर ज्या तिका भजून हांगासर येतले त्या सगळ्यांक आणि माझ्या गोंयच्या जनतेक आणि भारतीय जनतेक हांव सगळ्यांक हे कृपाक्षेत्र इच्छिता. तुमकां सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आणि हांव तुमकां सगळ्यांक आमंत्रीत करता की ह्या सगळ्या सुवाळ्याक तुम्ही सगळ्यांनी सहभागी जावचे. तर परतून एक फावट पळोवया गोंयच्यो मुखेल खबरो. पुराय देशाबरोबर गोंयांतूय भाजपाचेच उमेदवार जाले जैतिवंत. अबकी बार मोदी सरकार घोषणा थारली खरी. दक्षिण गोंयचे उमेदवार नरेंद्र सावयकार 32,330 मताची लीड घेवन जाल्यार श्रीपाद नायक 98,753 मताची लीड घेवन जाले जैतिवंत. हो देश दिता तेन्ना छप्पर फाळके दिता. मुखेलमंत्री मनोहर पर्रीकारान उक्तायली खोस. मोदीच्या नेतृत्वा सकल सरकार घडोवपाक देशाच्या लोकांनी भाजपा वटेन दिलो कौल. आणि आम आदमी पक्षाचो फुडल्या वर्सांनी बरो वावर करून जिखून येतले. वाल्मिकी नायक जनतेच्या कौलाचे केले स्वागत. इतल्यान आयच्या खबराचित्रां हांगा सोंपता. तुमी पळयत रावात RDX गोवा. देव बरें करूं.